कितें जालें, सायनी प्रकरण भायर सरलां. सेक्रेटरीच्यो सायन्यो सरपंचान मारल्या. हे तुमकां कळना काय पंचाक कितें चल्लां तें. आनी एक कमिटी काडल्या, बोगस कमिटी, आनी तितूंत प्रधानमंत्री सिंचन येवजणेचे हे सगळे पयशे अडकल्या. कोणा दिवपाचे ते ही कमिटी डिसायड करतली की तुमची बोगस जे स्टॅम्प सेक्रेटरी कडल्यान भायर जाला, सायन फॉर्ज केल्या, पयशे सगळे वाटपाचे खंय घालपाचे कमिटी ही, आनी तुमकां कांय कळना भितरले. आतांच आमी न्यूज फ्लॅश पळयलो विफो सांगीमाचेर की जी वॉटरशेड डेव्हलपमेंट कमिटी जी प्रधानमंत्री कृषी सिंचाई योजना 2.0 ह्या हाजे खातीर जी नेत्रावळी पंचायती भितर जो भितुंजयचो गांव एलोकेट जाल्लो ताजे खातीर जे वॉटरशेड डेव्हलपमेंट कमिटी काडल्या. आनी ताजे खातीर जे आमी पेपर पळयले ते कमिटीचो प्रोसेस आमच्या पंचायतींतल्यान जाल्लो आसा आनी ग्रामसभेचें पळयलें. सो ही ग्रामसभा एज पर तांची जी लेटर आसा जे आमकां डिपार्टमेंटांतल्यान मेळ्ळा 27/9/2023 तारखे जाला. आनी ताचेर केला आमचो सरपंच बुंदा विठू वरक आनी त्या वेळार आमचो सचिव बाबूसो एम तिळवे आसा अशें हे एज पर हे लेटर सांगता. सो आनी ताजे नंतर ही कमिटी आसा. सो जेन्ना हांव हांगा हेजेर पळोवन आयिल्लें की हांवें हांगा येवन प्रोसिडींग जे आमचे ग्रामसभा जाता. फर्स्ट ऑफ ऑल ग्रामसभा आमची भितुंजय केन्नाच जावना. ग्रामसभा ही प्रॉपर पंचायतीचो जो बिल्डींग आसा हांगाच आमची ग्रामसभा जाल्या, आमचे तरी हातूंत बरोबर मरे. तशेंच ज्या हातूंत भितर ही ग्रामसभा जाल्या तातूंत त्या ग्रामसभे भितर जे आमी प्रोसिडींग बूक पळयलो 27/11 हातूंत भितर हो प्रोसिडींग ना. हांवें मेन बूक ते केलो हे प्रोसिडींग जाल्लेंच ना. सो ताजे नंतर जेन्ना हे स्टॅम्पाची आयले हे पळयात तुमी, हो पंचायतीचो ओरिजिनल स्टॅम्प, हो सरपंचाची सायन विथ स्टॅम्प आनी ही सेक्रेटरीची. आनी जेन्ना आमकां जेन्ना मिटिंगो किंवा ऑफिशियल सेक्रेटरी कडल्यान जो स्टॅम्प बीत वता तेन्ना सेक्रेटरीची सायन आमकां ही वता. आनी वॉटर मॅनेजमेंट डेव्हलपमेंट कमिटीची जी आसा ताची सेक्रेटरीची सायन ही आसा ही कंप्लीट डिफरंट. सो हातूंतल्यान कळटा की ही कमिटी काडपा खातीर सुद्दां फॉर्ज करून पंचायतीचो लेटर हे पंचायतीचो स्टॅम्प तशेंच पंचायतीच्या सेक्रेटरीची चोरून सायन केल्ली आसा. सो म्हाका एकूच विचारपाक जाय, प्रधानमंत्री कृषी सिंचन आमच्या गांवांक राबोवपा खातीर, आमच्या लोकांक हांगा हेल्प करपा खातीर हे जे सरपंचाक अशी कितें जालें की अशी फॉर्ज करून ही कमिटी करची पडली. कितें जालें, हें कारण कितें हें आमकां पयलीं कळपाक जाय. आनी हे शिक्के मारपाचे कायदो कसो, कित्याक आमी आज हे प्रशासकीय हातूंत आमकांय खबर आसा. कित्याक लास्ट टायम आमी जेन्ना 2017 जेन्ना आमी इलिगल टोल प्रकरण केलें तेन्ना हे कितले इम्पॉर्टंट डॉक्युमेंट हे आमी हांगा प्रत्यक्ष आमच्या अधिकाऱ्या कडल्यान आमी इवन डायरेक्टर पंचायती कडल्यान आमकां हे विथ लेटर आसा की हे इतले इम्पॉर्टंट. सो हे कोण फॉर्ज केले, हे सरपंचान केले काय सेक्रेटरी? आमी सेक्रेटरी मरे आयले, सेक्रेटरीन सांगलें आमकां कांय जबाब दिलो ना. तो म्हणटा आपली सायन न्ही. हांवें तरी विचारलें तूं 2 सायनी मारता काय म्हणून. तेन्ना ताणें विचारलें हें कितें आपूण नाटक बरयता काय म्हणून की 2-3 सायनी मारपाक. आपल्याली जी ओरिजिनल सायन आसा ती जाल्यार ही सेक्रेटरीच्या नांवान पंचायतीचो शिक्को मारून कोणी सायन मारली आनी तिवूय प्रधानमंत्री कृषी सिंचन योजना. आज प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीन परत 3री टर्मा भितर शपथविधी घेतल्या, 15 दीस जाले आनी आज ताचे पयले हें आसा ताचे भितर जे ताणें गॅरंटीज दिल्ल्यो तातूंत भितर नो करप्शन म्हण सांगलें, करप्शन. सो ह्यो प्रधानमंत्रीच्यो करप्शनाच्यो गॅरंटी आज बीजेपीचो जो सरपंच आसा नेत्रावळी बुंदा वरक हे दिता. आनी हे इतलें जावन आज सांग्यावयलें प्रशासन ओगी कित्याक आसा? सांग्यावयलो आमदार सुभाष फळदेसाय हाका सपोर्ट करता काय कितें? आज म्हणल्यार ओगी कितें आसा? आज बुंदा वरकाचेर आमी आज कंप्लेन दितली. 15 दीस पयलीं सांग्यार कंप्लेन आयल्या, एक लेडी रिप्रेझेंटेटिव्हान थंय विथ ऑडियो रिकॉर्डिंग करून पुरावे दिल्या. पूण आज म्हणल्यार आमकां सांग्यावयलो PI आपयना. आतां आमी रावतात कित्याक सांग्यावयलो PI कोणाचे मर्जीन चलता? सांग्याचो PI सांग्याची जनते खातीर आसा काय एक पर्टिक्युलर पार्टी आनी हाजे खातीर आसा हें आज आमकां कळपाक जाय. कित्याक आज एक खूब जालें तकले वयल्यान उदक वता. जेन्ना तुमी 2 म्हयने पयलीं लोकांच्या दारांनी पत मागपाक भोंवताले ते सांगताले ते तुमी उतर आज पाळटा काय कितें? कित्याक आज हे शेतकऱ्याक काल तुमी पळयले भितुंद्या गरीब शेतकरी ते आनी ते अशें न्ही जे तांचे कडेन फाल्यां जावपा अशें न्ही, ते कश्ट करपी शेतकरी आज तांचे कडेन
इवन कृषी कार्ड आसा अशी लोकांक डिनाय केल्या. आतांच हांवें अशोक हांणी आमकां सांगलें की ताजो फॉर्मूच भरलो ना, ताज्या अकाउंटाक पयशे कशे आयले काय म्हणून. सो ज्या वेळार फॉर्म जे मागताले तांकां डिनाय जाले आनी हांकां आज हें फसोवपाचो काम केल्लें आसा. आज पयलां 2 पंच घातल्या, तांकां आज फसवणुका केल्या की आपुणूय फोंडा पडटा, तुमी फाल्यां पडा. सो आज बुंदा वर्गाचे घडे भरिल्ले आसा. बुंदा वर्गाक नो एक्सक्युजीस. आनी कोण पळय ताका डिफेंड करता जाल्यार हांव मागतां हांणी फाटल्यान रावन खेळ करचो न्ही. आमी प्रसार माध्यमांतल्यान येवन पब्लिका कडेन ऑन रिकॉर्ड उलयता. जरी तर आज ताका बीजेपीचे प्रशासन मंडळ जे आज सांग्यार ताका ताणें नेमलां ते ताका सपोर्ट करता, तांणी आज प्रेस कॉन्फरन्स घेवचो. जरी तर आज सुभाष फळदेसाय तांणी म्हणटा चवकशी करता. हें प्रकरण जावन आतां 15 दीस जालीं. सुभाष फळदेसाय खंय न्हिदला? सुभाष फळदेसाय हाची चवकशी करपाक जाय. सुभाष फळदेसाय ओगी रावन हे न्हिदेचें सोंग घेवन आज चलचें ना. आज ज्या वेंचणुकेचे जनतेन ते वोटर्स तांणी म्हाका मत मारूं ना, तांणी तुमकांच कमळाक मत मारिल्ले तुमचे वोटर्स आज ते रडटात. सो तुमकां तुमचे वोटर्साचे पडून वचूं ना. एक पंचायत तुमी फोंडा घालतात आनी आज तुमी पंचायत येता तो तुमी कितें करपाक सोदता? तुमकां पयसो जाय तुमी खायात, पूण आमचें नांव आमची पंचायत कित्याक ह्या पंचायतीन आमी पंच आसा आनी ही बोगस काम करप म्हणल्यार आमचेरूय आज तीन येता. आमी 4 आण्याची आज हांगा बोगस कामां केली ना. सो हांव मागता समाज कल्याण मंत्री सुभाष फळदेसायन हाजेर आपली प्रतिक्रिया दिवची. आपूण पळयता अशें ना, ताणें आज टायम काडचो. कितें खंयची इम्पॉर्टंट कामां आसा रद्द करची, कारण सांग्यार जनतेन तुमकां निवडून दिल्या. जनता ही सर्वोपरी आनी जनतेची हें आज पळोवप हें तुमचें काम आसा. नेत्रावळीची जनता ही तुमची, कारण आज तुमकां हांगा लीड दिल्या. सो तुमचें आज काम आसा की आज हें पळोवपाक जाय. आज हें चड जालें, इनफ इज इनफ. बुंदा वर्गाचेर जी हांवें कंप्लेन घाल्या एक लेडी बायल मनशाचेर ताणें केल्ले सरासर एक मिटिंगेक, ताजेर आज इन्व्हेस्टिगेशन जावपाक जाय. ताजे जे फॉर्जरी जे हे घेतला ताणें पयशे घेतल्या ताजेर इन्व्हेस्टिगेशन जावपाक जाय. आनी सगळ्यांत पयलीं म्हणल्यार बुंदा वर्गाक स्टेप डावन करपाची गरज आसा. कित्याक जेन्ना एक मनीस अशें हे यूज करून जाय करता, ताणें आज हांगा कितले शिक्के यूज करून खंय कारबार केला, खंय कितें केला, बनावटी केला, हे दीस इज नीड टू बी इन्व्हेस्टिगेटेड. हांव मागता डॉक्टर प्रमोद सावंता कडेन लक्ष दियात. हांगा नेत्रावळी पंचायत जी तुमची भाजपाची पंचायत आसा, तातूंत भितर तुमचो भाजपाचो सरपंच बुंदा वरप हें काम करता, कोणाचे वरद आसतना करता. ताका इतलो पावर आज कोणी दिलो? हें आज जनतेक सांग्यावयली, नेत्रावळीची, सांग्यावयली तशेंच बाकीची गोंयची जनता आज तुमकां रावता की एग्जाम्पल सेट करात. जे तुमचे प्रधानमंत्र्यान म्हणलां न खाऊंगा न खाने दूंगा. सो हें हांगा उलटें जाल्ला. सो तुमी प्रधानमंत्र्याच्या हातूंतल्यानूच जर तुमी बोगस काम करतात जाल्यार तुमी कितें करता हें म्हाका खबर ना, पूण आज आमकां हाजेर आन्सर जाय. कित्याक ह्या जे आज हे फॉर्जरी जाल्यार त्या ग्रामपंचायतीचे आमी पंच आसा. आमचो वेव्हार आमच्या वोटर्सां खातीर, आमी आमच्या वोटर्सांक उत्तर दिवपी आसा. कित्याक तांणी आमकां निवडून दिल्या, बरोबर मरे. आज आमकां वोटर्स विचारतात, आज ताका ताजी फॅमिली त्रास करता. आज अशे मनशाक आमी जेन्ना लोकांची कामां करपाक बसल्या, लोकांची आमी तळमळ करता तेन्ना आमी हे अशे बुंदा वर्गा सारके हातूंत भितर आमी कित्याक त्रास घेवप? सो आज गव्हर्मेंटान हें सिरियस जावपाक जाय. हें एक सादें गजाल धरची न्ही आनी हातूंत तातडीन बुंदा वर्गाक स्टेप डावन करचो ना. तर बुंदा वर्गान प्रसार माध्यमांक येवचें आनी भुमिका मांडची आपली. आनी जर तर ताका सपोर्ट करता जाल्यार बीजेपीचे मंडळ ताजे बरोबर बसचें, तर बीजेपीचो जो मिनिस्टर आसा ताणें बसचें, इवन प्रमोद सावंतान बसचें. जर तर PM कृषी योजना जी तुमी जर फटींगपण करता, तर तुमी हाका सपोर्ट करता, तर तुमी ऑन रिकॉर्ड सांगचें. धमकी दिल्ली की ह्याच फोर्थनायट मिटिंगेक हांगा तुका तोपता म्हणून, आपले वाटे येवचे ना, आपली वड, हेच कारण हें सगळें? हीच सगळी बोगस कारणां. आज जेन्ना एक इन्स्पेक्शन जाता इलिगल घराचे, इलिगल ज्या कडेन बांय आसा, बांयच्या हाजे खातीर त्या हाजेर शोकॉज नोटीस आज काडना. सो सरपंच डायरेक्टली इलिगलिटी आज प्रमोट करता. सरपंच आज बांयची पडून वचूं ना. आनी जेन्ना आमी हाजेर प्रश्न विचारता तेन्ना सरपंच डायरेक्ट सांगता चड उलयनाका, म्हजे भितर पडनाका, आरपार करतलो. कित्याक ही सिंचन योजना ही ताजे वार्डांतली, ताजे वार्डा पुरती ताणें दवरपाक केल्ली. आमकां आज आतां हे मिनिट्स ऑफ मिटींग पंचायती जाल्यार एकूय पंचाक ह्या बद्दल कित्याक खबर ना? आमकां खबर सुद्दां ना ही मिटींग केन्ना जाली. पूण हांगा ग्रामपंचायतीचे शिक्के यूज केल्या. हें कित्याक घडलां? जर तर खरो मनीस आसलें हें करता आशिल्लो,
सगळ्या पंचाक अंधाराक दवरून सेक्रेटरीक अंधाराक दवरून ह्यो करपी ह्यो कसल्यो अश्यो स्किमी जे एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट करता, सरपंच करता, इवन जर तो सुभाष फळदेसाय जर हातूंत भितर आसा जाल्यार ते करता. हे कळपाक जाय लोकांक कित्याक चालू आसा. अशोक तुमकां खबर आशिल्लें की बोगस सायनी मारले म्हण हांगा? बोगस सायनी पळय दोनूय कळटा म्हणना जी सरपंचान आतां पळय सेक्रेटरी सुद्दां विचारल्या पळय सेक्रेटरी एक सायन आसा, हेजेर एक आसा. दुसरी म्हळ्यार तूं म्हणटा की ह्या फॉर्माचेर 7 पंच मेंबर आहा हितून पयल्या 8 दाखयता म्हणटो 8 पंच मेंबर 8वो कोण तो आमकां कांय खबर ना. गुरदास गांवकर म्हण कोण 8वो आसा? गुरदास गांवकर म्हण कोण ग्रामपंचायत सदस्य जाल्या. हांवें जाल्यार पळय हांगा 7 जाण आमी आसा. गुरदास म्हण कोण थंय आसा कोण इलेक्टेड? कोणूच ना. सगळी टोटल बोगस. लिस्ट दाखय मातशें पब्लिकेक खंय गुरुदास गांवकर सदस्य ग्रामपंचायत सदस्य म्हणजे इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिव्ह जालो. बरोबर. 7वो आसा 7 वाड बीन केले 8 वाड केल्या. टोटल फॉर्जरी, टोटल फ्रॉड, टोटल बनावटी कामां करून बनावटी करपा खातीर, घराक पयशे हाडपा खातीर, बायलेच्या नांवार पयशे धाडपा खातीर, फ्रेंडांक पयशे दिवपा खातीर, आपली जी साठगांठ आसा ताजे खातीर ही स्कीम. ही खरी प्रायम मिनिस्टर कृषी सिंचन न्ही, ही बुंदा वरक पर्सनल स्कीम जावपा जाय. बुंदा वरक एंड एसोसिएट्स हें नांव चेंज करात. त्रास जालो ह्या दिसांनी तुजें नांव ह्या भितर आयिल्ल्यानी? ना तशें पयलें सगळें फटी पण हांव सुद्दां सरपंचा घरा कडेन वचून सुद्दां डिस्कस करता की हे फॉर्म कशें जालें कितें ना म्हणून. आतां सुद्दां केन्नाय रेडी आसा हांव सरपंचा फुड्यान घेवन बसपाक. हो फॉर्म सायन कोणाली स्टॅम्प कोणालो ही नांवां कशी कितें ना म्हणून केन्नाय तयार आसा सरपंचा फुड्यान डिस्कस करपाक कशें जालें काय. तुमी कांयच ना हितून कांयच खबर ना? कांयच खबर ना मागीर सायन सुद्दां सेक्रेटरी काय कोणाली म्हणटा ती कळना न्हू. तुमी खंयच्या वॉर्डांतले पंच? वेल्ल्या. वॉर्ड नंबर कितलो? 4. तुमकां कांयच खबर ना? खबर ना. हे पयलेंच ना हे पयले कळटा आसलें न्हू सायन कोणाली कितें. हांव हेजेर सेक्रेटरी सायनी वळखता, सरपंचा सायनी वळखता. आनीक आसा काय म्हणटा ओरिजिनल सेक्रेटरी सायन दाखयली तुमी आत्तां? ओरिजिनल सेक्रेटरी सायन ही आसा हेजेर ही सायनी वळखता न्हू सेक्रेटरी ओरिजिनल. ही ओरिजिनल. तशें सरपंचान मागीर काय ना मागीर फोटींग कोणा सगळें. हांव सुद्दां तेजे फुडें आतां केन्ना आतां सुद्दां तयार आसा की डिस्कस करपाचें हें कशें जालें काय म्हणून. नांव घाण जाता पंचायतीचें? शुअर जाता. तातूंत भितर आमचेंय जाता. कारण आज जर पंचायती भितर हें जाता स्टॅम्प मारून जो तो तुमी फ्रॉड करता हे कितले लेवलाचेर तुमी पावल्या. आनी प्रधानमंत्री कृषी हाज्या तर कितल्यो स्किमी, खंयचे हातूंत खंयचे टेंडर कितें आनी कितें बोगस केलां हें सगळें त्याचे खातीरूच हांवें सगळें मिनिट्स ऑफ मिटींग मागयला. तुमकां थोड्या दिसांनी कट्टा चिट्टा दिता. प्रायोरिटी हाऊस होल्ड स्किमी खातीर इन्कम कमी केलें हे प्रकार आसूं शकता. कारण प्रायोरिटी आमी जेन्ना हें काडले प्रमाण प्रायोरिटी हाऊस सर्वेची ताजी हें जाल्यार त्या वेळार तो हांगा पंच म्हणून आशिल्लो. सो त्या वेळारूच ताणें हांगा फॉर्ज करून इन्कम घेतला आनी आपल्याली प्रायोरिटी हाऊस होल्ड केला. आवाज उठयतले? जरूर उठयतले. सो देव बरें करूं. कोण